पासून मिटींग कॉल केली आणि खूप जण कॉल केले आणि सगळे व्हॅलिड पॉईंट घेतलेले आणि व्हॅलिड पॉईंट मेजर पॉईंट्स म्हणटालो आता तुम्ही पळयला आसतले व्हडलो प्रोजेक्ट म्युनिसिपल फीश मार्केट ऑलमोस्ट रेडी जाल्लो आसा. फक्त एंट्री जावपाक जाय. आमचे जे फिशर वेंडर आसा पळय त्यांची एंट्री जावपाक जाय. काही बारीकशे ताका ते डिसिजन घेतला आमी की फिशर वेंडर्स आहा पळय तांकां रिक्वेस्ट करपाचें तांकां शिफ्ट करपाचें आनी इनॉग्रेशन करपाचें आमी. बिसायड दीस आमच्या वास्को एमएलएन एक बरो प्रोजेक्ट घातला की जे फीश मार्केट आहा पळय तेचेर फूल सोलर पॅनल्स बसोवपाचे म्हणून ते एक डिसिजन आमी घेतलेले सोलर पॅनल्स. आयज आमी पळयतात जे वास्कोकार जे कोण आसा पळय तांकां डेप्युटी कलेक्टर किंवा मामलेदार हेका आमकां थंय वयचें पडटा बायणां वयचें पडटा. पयलीं एकच अंडर वन बिल्डींग आसलेली सो तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केला की आमकां की पोरते हांगा हाडपाचें ते एक आमी डिसिजन घेतलेलें आसा. तेजे कितें आउटस्टँडींग ड्यूज आहा पळय तेंच्यांनी पे करतले आनी तांकां आमी हांगा म्हणजे म्युनिसिपालिटीन ते जे पयलीं डेप्युटी कलेक्टर सकयल आसले मामलेदार सायडीक आसले पळय सेम तशें ते पोरते हाडपाक ठरयल्लें आसा. कित्याक इन शॉर्ट रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान सुद्दां हांगा बिल्डींग जाता तर रोखडेच ते थंय शिफ्ट जातले. सो हे टेम्पररी बेजीस ते हांगा जमतले. हेच्या भायर आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी एक व्हडलो प्रोजेक्ट आमचो म्युनिसिपालिटी चलता तो बायणा फीश मार्केट सॉरी बायणा ओल्ड पॉवर हावस. तो ऑलमोस्ट 3 फ्लोर तुम्ही पळयला आसा 3 फ्लोर ऑलरेडी जाल्लेले आसा. ते मायनर चेंजीस केलेले आसा आमी. थंय आमी कितें केलें ऑफिसीस केल्लेली आसा. पण आतां आमी ओवरऑल स्टडी केल्या आपण पळोवपाक गेल्यार ती ऑफिसीस आहा पळय ऑफिसीस ते चलपाक डिफिकल्ट आसा. त्या कारणान ती आमी चेंजीस केलेले आसा. एनी गव्हर्मेंट ऑफिस दिवपाक लागून एक फ्लोर 2 फ्लोर आमी फक्त एक अशें सिस्टम केलेलें आहे जशें आतां मामलेदार ऑफिस एक फ्लोर फूल मामलेदार ऑफिसाक दिवपाचो. थंय सगळे ऑफिस स्टेप करपाचे हे 2 ते चेंजीस केलेले आसा. वेरेज वयर हॉल AC हॉल आनी नॉन AC हॉल ती थंयच आसतली. हो आमी चेंजीस केलेलो आसा. कित्याक फाल्यां सकाळीं आमकां खबर आसा गव्हर्मेंट ऑफिस खूप RTO म्हूण एक्सायज म्हूण हेल्थ सेंटर म्हूण खुबशे बारीक बारीक ऑफिसीस आहा ते आमकां ते एक रेंटाक घेवन आमकां रेव्हेन्यू जनरेट करूंक गावतलो. चड मेजर एक पॉयंट आहा म्हणटा तो हिंदू क्रिमेटोरियम. आयज आमी पळयलेलें आसा जेन्ना सुद्दां मरणाक वयता पळय तेन्ना परिस्थिती एकदम बिकट आसा. तरी सुद्दां खंयचे ना खंयचे रितीन आमच्या विश्व हिंदू परिशद आमचे हिंदू समाज आहा पळय बाब नाना बांदेकर ते मेंटेन करता नो डावट अबाउट इट आमी काय म्हणना. तरी सुद्दां खंयचे तरी आनीक डेव्हलप करपाक जाय लागून ताका लागून बरें आमचे चेअरपर्सन बरो एफर्ट घेवन खंय तरी शिपयार्डाक सांगून तेचेर रिनोवेशन करून थंय एक मशिनरी बसोवपाची थंय गॅसीची जे जितून ते LPG गॅसीचेर आमी तो एक बॉडी आमच्यान रन करूंक गावता आनी ताका थोडो एक्सेस एमावंट जाता सुबेज जाता एमावंट. तो सुबेज एमावंट आमी जी सुडा कडेन मागपाचो थरयलेलो हांवें डिसिजन घेतलेलो आनी म्हाका दिसता तो सुद्दां एक बरो विचार केल्लो आसा. ओवरऑल पळोवपाक गेल्यार सगळे बरें डिसिजन घेतलेलें आसा. आनी एक पॉयंट आमकां सगळ्यांक खबर आहा की बस स्टँड शिफ्ट जावपाचो आसा पूण अजून ते कांय येवंक ना. पूण बस स्टँडाच्या कर्मचाऱ्यान आमकां एक लेटर मागलेलें आसा की NOC मागलेली आसा की थंयसर जे डेपो आसा तांकां म्युनिसिपालिटीची NOC जाय थंय कांय पोल्युशन जायना म्हणून सांगपालो. ते एक आमी NOC घेतलेली आसा. सो ते एक आमी कदंबाक दिलेले अशे मेजर आमी पॉयंट्स घेतलेले आसा आनी मटेरियल सत्या प्रमाणे बरे भशेन तांकां पळयता. सगळ्यांक वर्स्ट म्हणटा पळय तो मेंटेन करपाक फीश मार्केट. एवरी डे सकाळचें आमकां उदीक मारचें पडटा किंवां रातचें आमकां उदीक मारचें पडटा. तो उदीक घाण आसता आनी आमचो जो न्यू फीश मार्केट आहा पळय तो एक प्रायम एरियेन आसलेलो सिटी एरियेन आसा. ज्या कारणान फीश मार्केट आसलो सुद्दां न्हू जाल्यार तो भायल्या एरियेक कांय लोकांक त्रास जावपाक जायना हो एकूच हेतू आसा. त्रास जावपाक जायना जाल्यार रेगुलर मेंटेन आसपाक जाय. म्हणजे ज्या जाग्याचेर समज घाण सुद्दां फीश मार्केट आहा आमी गेले सुद्दां जाल्यार फीश मार्केट कसो आमकां कळपाक जायना त्या वासान कळपाक जायना. सो ते मेंटेन करपाक लागून आमी एक एजन्सी अपॉयंट करपाची ठरयलेली आसा. ज्या कारणान रेगुलर थंय क्लिनिनेस उरतले आनी सरावंडींग सुद्दां बरें उरतलें. त्या लागून आमी करपाक ठरयलेलें आसा. नाल्यार कितें जातलें येदो व्हडलो आमी फीश मार्केट मारला आनी समज घाण जाता सरावंडींग समज वास येता जाल्यार बरो प्रकल्प हाडून सुद्दां सरावंडींग नेबर्स आमकां बेजारतले. ते जावपाक नाका कारणाक लागून आमी मेंटेनन्स करपाक आमचो एक फीश मार्केट आसलो आनी क्रिमेटोरियम. फीश मार्केट म्हणजे कशें आहा ऑलरेडी फीश मार्केट आमचे रेडी जाल्लेलें आहा आनी आमदारान अशें सांगलां की 15 डिसेंबर हे खंय तरी मार्केट इनॉग्रेशन करपाचें म्हणून तांकां आमी ते शिफ्टिंगेचो एक नोटीस धाडपाचें म्हणून ते बेगीन शिफ्ट कर म्हणून. कित्याक वी आर ऑलरेडी पेईंग अ रेंट टू हेका कोणाक डेप्युटी कलेक्टर तांकां आमी रेंट पे करता त्या जाग्याची ऑलरेडी. इवन ते आमी मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर शिफ्टिंग टू म्युनिसिपालिटी हाडपाक सांगल्या पूण अरावंड ते 44-45 लॅक्स आमचे आउटस्टँडींग आसले ते आमकां दिवपाक. पूण ते खंय तरी 15,000 मायनस केले एज अ फीश वेंडर जे आमचे थंय रावता तेंचे भाडें धरून आमकां 15 लाख मायनस करून आमकां अरावंड 26 लॅक्स ते पे करपाचे. आनी आमी लास्ट टायम कलेक्टर कडेन मिटींग घेवन तेंच्यांनी तो पेमेंट करता म्हणून सांगलेलो. म्हणून तेंच्यांनी रेडी जातकूच आमी इवन नेक्स्ट म्हयन्याक डेप्युटी कलेक्टर मामलेदारूय ह्या प्रिमायसीन येतले. मागीर
मिटींग जाली म्हणजे वेंडर्सांक शिफ्ट करपाक ताका डेटूय दितले म्हूण सांगला आनी कशें करपाचें कशें बसोवपाचें तांकां सांगून ते बसोवपा सिस्टमूय आमी लायलेली आसा. मागीर म्हणजे एक खाऱ्यावाड्यार क्रिमेटोरियमाची म्हटल्यार तुमी गेले आसतले सर परिस्थिती सारकी बिकट आसा म्हणून आमी एक शिपेडाक लेटर केल्लें बाबा तुमी एक तरी आमकां एक बरें करून थंय दिया म्हणून आनी तेंच्यांनी रेडी ओके म्हणून सांगलें आनी तेच्या वयर तेंच्यांनी आमकां एक हांवें तांकां एक मशीन दी म्हणलेलें गॅसीचें मशीन तें आमी ऑलरेडी कोल्हापूर आनी महाराष्ट्रान पळयल्लें. गुजराताची कंपनी पयर आमी येवन इन्स्पेक्शन केली आनी तेंच्यांनी तें मशीनाचें ऑर्डर बिर्डर ऑलरेडी दिल्ली आनी तें ऑलरेडी फायनलायज जाल्लेलें आनी तें मशीन बसोवपाक आमी जेन्ना इन्स्पेक्शन केलें तेंच्यांनी सांगलें आमकां थंयसरली एरिया टोटली बंद जाय म्हणून एक डोर जाय 2 डोर फुड्यान आनी फाटल्यान दारां जाय ओपन आनी आउट वचपा खातीर म्हणून अरावंड तेचो ते करपाकूच रेडी करपाक 27 लाख आसा. त्या मशिनाचो कॉस्ट अरावंड 60 to 70 lakhs आसा वीच गिवन बाय गोवा शिपयार्ड आनी एक 27 लाखाचो आतां आमकां खंय तरी आमकां म्युनिसिपालिटीक बॅक करपाक जाय. ऑलरेडी हांवें जी सोडाक उलयल्लें आनी ह्या एक बऱ्या कार्या खातीर म्हाका दिसता गोव्हर्मेंटानूय आमकां म्युनिसिपालिटीक हेल्प करपाचो आनी तो 27 लाखाचो फंड आसा तो बेगीनच्या बेगीन दिवचो. टेम्पररी शीट ऑलरेडी आमकां कलेक्टरान सांगलें हँड ओव्हर कर म्हणून कित्याक तेंची थंय बिल्डींग येवपाची आनी बाकीचे मागीर इन फ्युचराक ती गव्हर्मेंट ऑफिसां आसात थंय येतली. सो 3 वर्सां खातीर आमकां मामलेदारान कलेक्टरान सांगलां आमकां ही प्रिमायसीस जाय म्हणून. आणि जे आता डेप्टी कलेक्टर परते येतात तांचे कितें फायनलायज पेमेंट केन्ना सुमार जातले कितें लेटरा बिटरा बरयला तुमी ऑलरेडी बिफोर कमिंग ते म्हणटा आमी करता म्हणून बिफोर जेन्ना आमी जॉईन स्टार्ट करता न्हू आतां कितें आहा तेंचे बाकीचे वर्क्स आसतले पळय एसीबीसी लावपाचे फिटींग ते पयलीं वयता म्हणटा हो आनी 15-20 वयतले तेच्या पयलीं ते पेमेंट करता आनी भितर सरतले. बट दे विल डिडक्ट द पेमेंट मेड फॉर दीस टेम्पररी या मायनसिंग डेट अमाउंट 26 lakhs दे हॅज टू पे 45 अरावंड अमाउंट आसलो मायनसिंग डेट 15-16 लाख ते पे करून मागीर ते हांगा घेतले. म्हणजे कितें फिश मार्केट रेडी जाल्लें म्हणून कितें मातशें सिवरेजीचें कनेक्शन आसा तें मातशें डिले जाल्लें. ऑलमोस्ट आतां फूल फायनलायज जाल्लें रेडी जाल्लें आहा तांकां खाली शिफ्टिंगेच्या ते शिफ्टिंग करतना ते बसपाचो अरेंजमेंट कसो आहा तो आमी आतां उलयताले बाबा तांकां एक आमी टायम जालो तुमी बसता तुमच्या हितून तुमी बसयता ठरयता जाल्यार वेल एंड गुड नाजाल्यार आमी चिंतला कशें एज पर आमी सांगता लॉट्स काडून नाल्यार इफ दे आर रेडी फॉर द लॉट्स घालपाक जाल्यार बरें तेंचे भितर नाल्यार आपूण फुडें वचपाक जाय फाटीं वचपाक जाय ती झगडूं नाका. आमकां लोकांक वास्कोकारांक जाय बेगीनचे बेगीन ते फीश मार्केट रेडी जाल्लें तुमी फिशर फोक्स ते बेगीन येवपाक जाय जाल्यार आमकां बेगीन हे सगळें हें करपाक जाय. मिटिंगेक ते सांगलेलें कितें लेटर आमी लेटर दिवया हेका डेप्युटी कलेक्टराक आनी ते स्पीड करता कित्याक इट इज व्हेरी डेंजर. जेन्ना हिंदू हितून आमी जेन्ना जोडपाक व्हरता तेन्ना आमी मटकी व्हरता ती मटकी खंय तरी गाडयेन धाडावता आनी फुट्टा म्हणून खुबशे कम्युनिटी येयल्ले ते स्पीड ब्रेकर काडपाचें म्हणून आनी हांवें ते आतां इमिजिएटली लेटर करपाक आनी तेचेर आय वील टेक व्हेरी स्ट्रिक्ट ऑन. हॉस्पिटल घातलेले कोण येते म्हणजे ना आतां कमन नॉट म्युनिसिपालिटी इट वॉज डन बाय पीडब्ल्यूडीन केल्लें आसता म्हणून कोणी तरी सांगला आसतलें घालपाक एक्चुअली गरज ना इतके स्पीड ब्रेकर हां म्हाका दिसता नोटिफाय म्हणजे काडपाक 100%. वर्क ऑन गॅसीचेर इलेक्ट्रीक कशें आसता कंटिन्यू तुजी बॉडी खूब आसपाक जाय जाल्यार ताका बिलाय खूब येता. हांगा कशें एक बॉडी जर लास्ट जाल्यार 2 ते 2.5 रुपया खर्च आसा. इवन आतां आमी जेन्ना लाकडां जळयता जाल्यार ताका 4-5 हजार खर्च आसा पूण ती लाकडां आतां कशें आमी एक तीच लाकडां म्हणून पयलीं आसयताले म्हणून आतां खंयचे लाकडां मेळना म्हणून आतां आमी खंयचीय लाकडां जी मेळटा कोणी घालता हाडून दवरता त्या लाकडांक आमी आसयता म्हणजे खंय तरी एक बरो एक हें आसा इनिशिएटीव कितें ऑल ओव्हर इंडिया चालू आसा आनी म्हाका दिसता आमी एकदां चालू केलें जाल्यार गोंयान आमी फर्स्ट आसतले.